तिका सातवो आवेसूर. विशू ओनीत. कितलो म्हूण हांव धोळदिरो पिकाचें फळ एकठांयल्या उपरांत ओ दाखो पुजायल्या उपरांत एकूय दाकाचो घोंस मेळना तसलो मनीस हांव. आशेल्लें एकूय पिकलोलें पयलें फळ म्हाका फावना. सगळे धर्मवंत मनीस संवसारांतले सोंपले आनी मनशां मदें एकूय प्रमाणीक मनीस ना. सगळे रगत वारूंक जागृत आसात. एकलो आपल्या भावाक फास मांडटा. वायट करूंक तांचे दोनूय हात बरेच फिशाळ. राजकारबारी तसोच मुणसुबदार लॉंच मागतात. आपणाक जाय तशें पदवेदार तो करता. हे पोरी ते सगळे ओनीत इबाडटात. तांतलो उत्तम मनीस एक कांटेऱ्याचें झिलकूट कसो प्रमाणीक तो एक निवाळ कांट्यांची वोंय. पारो करतल्यांचो खास्तीचो दीस लागीं पावता. आतां लोजेक ते सांपडटले. तुज्या सांगात्यांचेर पातयो नाका. तुज्या इश्टाचेर विस्वास धरूं नाका. तुजे हुंटयेंत आशिल्ल्या मोगयावेलें तुज्या तोंडाचें दार राख. कित्याक पूत बापायक मान दिना, धूव आवयचेर परतोता, सून सासू आड वेता, मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. हांव म्हजे दोळे सर्वेस्पराचेर लावून दवरतां. देव म्हजी सोडवण करतलो. ताचेरूच म्हजो विस्वास. म्हजो देव म्हजें आयकतलो. फुडाराक बरो वासो. दुस्मान सियोनाक अपमान करतात. म्हज्या दुस्माना म्हजे निर्भाग आयलां म्हूण संतोश बरीत जावं नाका. कित्याक हांव पडलों जाल्यारूय हांव नव्यान उठ्ठलों. काळोखांत हांव जियेतां जाल्यारूय सर्वेस्पर म्हजो उजवाड. सर्वेस्पराचो राग हांवें सोंसूंक जाय. कित्याक ताचेर हांवें पातक केला. मागीर तो म्हजी नियाय नीत करतलो आनी हांवें वांकडें केलां तें नीट करून दितलो. तो म्हाका भायर काडून उजवाडाक पावयतलो आनी ताच्यो प्रमाणीक कोरण्यो पळोवन म्हाका संतोश भोगतलो. म्हजे दुस्मान पळयतले तेन्ना ती लोजेन भरतली. सर्वेस्पर तुजो देव खंय आसा तो? हें म्हणून म्हाका इणसायताली. तिचें आतां हांव निसणटोन पळयतलों. आतां तिका पांयां तळा रस्त्यावेला चिकला पोरी मोस्तितली. नवे बांदावळीचें बाकीत. तुजी दुर्गा नव्यान बांदचो दीस तो हो. तुज्यो शिमो वाडोवचो दीस तो. त्या दिसा सगळीं तुजे सोरशीं येतलीं. आसिरिये थावन इजिप्ताक, इजिप्ता थावन युफ्रातीस नदी पुर्यान, एका दर्या थावन ते दुसऱ्या दर्या पुर्यान, एका दोंगरा थावन ते दुसऱ्या दोंगरा पुर्यान. पूण थंय वस्ती करतल्यां पासत आनी तांच्या वायट कर्तुबां खातीर देस पाड जातलो. सियोनाचे दुस्मान घुस्पागोंदळाक पडूंक मागणी. तुजे पोरजेक बोडी घेवन चोरवाक व्हर. ही पोरजा तुज्या दायजाचो हीण. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी सोबोवती आसात मैदानां. पुर्वीच्या काळार ती चोरवाक वेताली तशेंच तिका आतां बाशान आनी गिलियाद गांवांनी चोरवाक वचूं दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय तेन्ना तुवें केल्लें तशें आमकां विजमितां पळेशी कर. राष्ट्रां पळयतलीं आनी आपणाच्याच सगळ्या बोळाची तांकां लॉज दिसतली. आपल्या तोंडार तीं आपले हात दवरतलीं. तांचे कान भेरेतले. सोरपा परी तीं धूळ खातलीं. जमनीर सरपट भोंवतल्या प्राण्या परी
ती आपली धोलीतली सर्वेस्परा आमच्या देवाचें भें धरून भायर सरतली, तुजे मुखार कापून रावतली. देवाचें बोगसणें मागून विनंती. तुजे असलो देव आनी खंय आसत? तूं गुन्यांव काडून उडयताय, खोटेपण रोखडेंच बोगशिताय. तूं पोटान राग धरिनाय, पूण काकलूत दाखोवन संतोसताय. आनीक एकदां आमची काकलूत कर, आमचे गुन्यांव मोस्तून उडय. सगळीं आमची पातकां दर्याचे खोरीक उडय. मागां आमच्या पुर्वजांक सोपूत दिल्लोय, ताचे परमणे जाकोबाक विस्वासी राव, अब्राहामाक काकलूत दाखय. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.